देवान संवसार कसो रचला. देवान पयलो स्वर्ग आनी संवसार, स्वर्ग आनी प्रितूम रचला. आनी देवान जानवरां, सुकणीं आनी झाडां रचला. देवान उजवाड केला. आनी शेकी देवान मनशाक रचला. शेकी आमकां सगल्यांक रचला. देवाच्या रुपान आमकां रचला. तर आमी सगळीं देवाची भुरगीं. आमी एकाच बापाची भुरगीं. तर आमी वायट जिवीत जिवंक फावना, पूण दुसऱ्यांक मोग आनी सेवा करूंक जाय. आमी दुसऱ्यांची भेदभाव करूंक फावना, कित्याक आमी दुसऱ्यांक दया आनी काकलूत दाखोवंक जाय. देव आमकां दया आनी काकलूत दाखयता. आमच्या जिवितांत सदांच आमची पातकां तो बोगशिता, तशीच आमी दुसऱ्यांक बोगसूंक फावो. आमी सगळीं देवाचो उजवाड. आनी देवाचो उजवाड, होच देवाचो उजवाड आमी दुसऱ्यांक दिवंक फावो.